सुदीन बाब तुम्ही सकाळी सांगा धरना भरलेले आसा स्पेशली ऑन दीस भुरग्यांचो इशू घेवन ऑनलायन एड्युकेशनाचे कितें एग्जॅक्टली तुम्ही मॅसेज धाडूंक सोदता गव्हर्मेंटाक गव्हर्नरा फुडें कोणा फुडें? एक म्हणजे जे ऑनलायन एड्युकेशन गव्हर्मेंटान चालू केलां ताचें सर्क्युलर आयलां आनी त्या सर्क्युलर प्रमाणे अंदू ऑनलायन एड्युकेशन हें कंपलसरी आसा एज ऑन टुडे फुडल्या अंदू कळ कारण हें गव्हर्मेंट 24 तासांत डुबकी उडी घेता. एक एश्युरंस आमकां गेल्या विधानसभेंत दिल्लें मुख्यमंत्र्यान की ऑनलायन एज्युकेशन जावचे पयलीं आमी सगळे कडेन इंटरनेट सेवा कनेक्टिविटी आनी जे गरीब भुरगे आसा तांकां योग्य जे स्मार्टफोन जाय ते दितले म्हणून. हे एश्युरंसाचें गव्हर्मेंटान कितें केलें? आज गव्हर्मेंटाचे जे मंत्री आसा ते जे तालुक्यांत रिप्रेजेंट करता त्या तालुक्यांत इंटरनेट सेवा ना. फॉर एग्जाम्पल पेडणे डेप्युटी सी एम आसा, केपें डेप्युटी सी एम आसा, खुद्द मुख्यमंत्री तरी गोंयचो जालो तरी बिचोली तालुक्याचो आसा आनी ह्या तिनूय हातूंत पयलीं म्हणजे इंटरनेट सेवा आनी कनेक्टिविटी ना हें सगळ्यांक आमकांय खबर आसा, मुख्यमंत्र्याकूय खबर आसा, एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक खबर आसा, मिडियाकूय खबर आसा आनी वर्तमानपत्रांकूय खबर आसा. हें दुमत ना आनी हें दुमत जर ना जाल्यार हें ऑनलायन एज्युकेशन तुमी कशें करता? ह्याचोच अर्थ असो जाता की तुमकां गरीब भुरगे शिकिल्ले नाका. ज्या भुरग्यांची ऐपत ना स्मार्टफोन घेवपाची, ज्या आवय बापायची कनेक्टिविटी घेवपाची ऐपत ना, ज्या आवय बापायची इंटरनेट सेवा घेवपाची ऐपत ना, त्या लोकांचो प्रॉब्लेम, त्या आवय बापायच्या भुरग्यांचो प्रॉब्लेम कितें आसूं शकता हाचो विचारूच ह्या सरकारान केल्लो ना. आनी त्या खातीरूच हेंच आमी गेले एक म्हयनो निदर्शनां हाडटा. आमी सुरवाती ह्याच आझाद मैदानाचेर येवन पत्रकार परिशद घेतले की आमी हें आंदोलन चालू करता. त्याच दिसा आमी जे कलेक्टर आसा तांकां मुख्यमंत्री, सेक्रेटरी एज्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन, टॅक्निकल एज्युकेशन, त्यानंतर चीफ सेक्रेटरी, त्यानंतर सी एम आसा, त्यानंतर दोनूय कलेक्टर हे एका दिसा आमी कवर केले. हें इतलें करून सी एमान आजून बसून ताची नोंद सुद्दां घेवना. म्हणजे आमकां एक बाबा पत्र बरोवपाक जाय तें सुद्दां सी एमाक टायम मेळुना, ताका टायम मेळुनासलो. आनी ताका खुबश्यो गोश्टी आशिल्ल्यो, काल तर तांचो अध्यक्षूच आशिल्लो, ताका टायम थंय आशिल्लो, पूण बुडल्या थंय वचपाक ताका टायम नाशिल्लो. अशे परिस्थितींत जेन्ना सरकार चलता तेन्ना सरकाराच्या अगेन्स्ट आमी उबी रावंक शकना. आमी ही मागणी कित्याक करता काय, भाऊ साहेब बांदोडकराचें स्वप्न हें गरीब जनतेक योग्य शिक्षण, गरीब भुरग्यांक योग्य शिक्षण मेळचें अशें आशिल्लें आनी त्या हातूंतल्यान हें सगळें चल्लां. आसतना हाका वाट वेगळी काडप हें बरोबर न्हय. अक्षरशा शिक्षणाचें जें क्षेत्र आसा तें ह्या लोकांनी आपल्या पांयपणां मातीमोल घ्या आनी ह्या खातीरूच आज आमी हांगा गव्हर्नरा मेळ्ळे. आमी पळय गव्हर्नरा सगळें सांगलां आनी ताणें कितें केलें ताचेंय आमकां आन्सर हातूंत येवना. त्या खातीरूच आज आमी हांगा बशिल्ले आसात. हांवें आनी एक रिक्वेस्ट केलो, तुमचे सारके जे चॅनल आसा त्या चॅनलाक भाड्याक घेया म्हणून. वायट धरचेने हो शब्द वापरता म्हणून तुमकां जशें लॅट करता शिक्षण क्षेत्रा खातीर तुमी चॅनल लॅट करचे, तांकां भाडें थारोवचें म्हयन्याच्या पदार आनी अमके अमके पयशे चॅनल. आनी प्रत्येक चॅनल जो आसा तो वेगळो वेगळो आसा. फॉर एग्जाम्पल 365 आसा, प्रुडंट आसा, स्टार आसा, इन गोवा आसा, त्या नंतर प्रायम टी व्ही आसा, अशे खूब चॅनल तुमचे आसा. तांकां एक एक स्टँडर्ड दिया. एका टिचराक एक्सप्लेन करपाक लाया शिक्षण क्षेत्रांत, तांकां एक एक दीस दिया. प्रत्येक 5 दीस सकाळीं 8:30 ते घर बसून भुरगे शिकतले, कारण प्रत्येकाल्या घरांत टी व्ही आसा आनी जांकी सोय ना तांकां त्या त्या पंचायतीक रिक्वेस्ट करून किंवां त्या पंचायत रिक्वेस्ट करून त्या त्या गांवांत ती सोय करूं येता. आनी 8वेच्या भुरग्या खातीर एक चॅनल, 9वेच्या भुरग्यां खातीर एक चॅनल, 10वेच्या भुरग्यां खातीर एक चॅनल, 11वे आनी 12वेच्या भुरग्यां खातीर एक एक चॅनल अशें जर केलें आसत जाल्यार गांवां गांवां ऑनलायन शिक्षण पावता. तेंय तुमकां करपाचें ना, कारण थंय चॅनलां हॅल्प जाता.
ही चॅनलां तुमकां हॅल्प करपाची ना, भुरग्यांकूय हॅल्प करपाची ना, चॅनलां तुमकां फक्त तुमचें पोटां भरपाचें, तुमचे बाकीच्यो गोश्टी करपाचे, इतलेंच ध्येय आनी धोरण तुमी दवरलां. आनी त्या खातीर हें निशेध आंदोलन आमी जें चालू केलां त्याचो आज विधानसभेच्या पयलीं आज हें लास्ट. मागीर विधानसभा आमकां आन्सर कितें फाल्यांच्यान विधानसभा, विधानसभेंत आमचे दोन मेन प्रश्न आसतले, एक काल वादळ जावन पूर आयला तें, आनी दुसरो ऑनलायन एज्युकेशन, आनी मेन मेन क्वेश्चन आमचे हे आसतले, तिसरे फायनान्स आसा, बाकीचे सगळे आसा. पूण हे दोन मेन घेवन आनी येदा कदाचीत जे आन्सर आमकां कितें मेळटा तेचो सॅटिस्फॅक्शन ना जाल्यार वेळ पडल्यार व्हॅलीक वचून बसपाची तयारी हांवें दवरल्या. म्हजे बरोबर बाकीचे ओपोजिशन येतले की ना हांव आत्तां जाय सांगूंक शकना, आनी जाय जाल्यार आमकां जॉयन जावचें. कारण प्रत्येक तालुक्यांत, काणकोण तालुका, केपें तालुका, सालसेट तालुका, मार्मगोवा तालुका, धारबानोडा तालुका, पोंडा तालुका, बिचोलीम तालुका, बार्देस तालुका, पेडणे तालुका, हे जे बाराय तालुका आसा, सत्तरी तालुका, हे जे बाराय तालुका आसा त्या तालुक्यांत इंटरनेटूय ना, कनेक्टिविटी ना, आनी सगळ्यांक प्रॉब्लेम जाता. आतांच इंजिनियरींग कॉलेजचे भुरगे आसा, तांणी आज तांची परिस्थिती कितें जाता, दुसऱ्याच्या घरा वचून तांकां शिकचें पडटा अशें म्हटलां. आनी त्या खातीर हें आंदोलन आमी मागीर जर हे आंदोलना फाटल्यान दोन विशय आसात. एक विशय ऑनलायन एज्युकेशन तांणी फाटी घेवचें, चॅनला मार्फत सगळें हें करचें, एक विशय. दुसरो विशय योग्य वॅक्सिनेशन सगळ्या भुरग्यांक दिवन कॉलेजां आनी 11वी 12वी 10वी चालू करची, कारण 12 वर्सां वयलें वॅक्सिनेशन चालू जाता. हे दोन विशय आसा, ना जाल्यार आमी फुडलो डिसिजन असेंब्ली जावन घेतले. सर आनी एक विशय पळयत जाल्यार तूं मांद्रें घे, पेडणें घे, ह्या हितूंतल्यान तुमचे कार्यकर्ते लायक जी तूं हाल्लेकर आसा तरी फ्री वायफाय गेली, हिंगा खंयच्यानूय बाद. सो हेजर कशें पळयता तुवें? एक म्हणजे आमकां आपले जी तारोळकर आसा, म्हज्या सायडीन महेश आसा, हे दोगांनी स्वताचे पयशे खर्च करून, आनी तिसरो प्रवीण आर्लेकर, आनी तिसरो आमचो किर्तन भाटीकर आनी दिपक डवळे, ह्या सगळ्या लोकांनी इंटरनेट सेवा गांवांत दिवपा खातीर केबल ओडपाक लागली. ही केबलूच विघ्न संतोशी मनशांनी कापली. हाजे वयल्यान हांकां गरीब भुरग्यांक हॅल्प करपाची ना. हांव म्हणटा कोणीय जर मनीस जी तारोळकारा सारको किंवां महेशा सारको जर हें काम करता आसत जाल्यार ताका प्रोत्साहन दिवप हें गव्हर्मेंटाचें काम आसा, ताका सॅक्युरिटी दिवप हें गव्हर्मेंटाचें काम आसा. पूण गव्हर्मेंट सॅक्युरिटी कोणा दिता? आयोगाचे अध्यक्ष. ते काम कितें करता? पार्टीचें काम करता. आयोगाचे अध्यक्ष आज पार्टीचे. काल गव्हर्मेंटान एक कमिटी काडली. कसली कमिटी काडली? टिचर्स कमिटी इन बीजेपी. हांव चॅलेंज करतां, ह्यांनी एनओसी घेवना, खंयच्याय टिचरान राजकारणांत भितर सरता आसतना इंस्टिट्युशनाची एनओसी घेवपाकूच जाय, प्लस डिपार्टमेंटाची एनओसी जाय. म्हाका कालचें इन्फॉर्मेशन सांजचें जें हांवें चवकशी केलें, जे फोटो काल पेपरार आयिल्ले ते पळोवन बरें बसले आनी तांणी फोटो मारल्या, तांचे कमिटी तांणी काडच्यो सगळ्यो करच्यो. पूण जे लॉ जे आसा ते पाळचे आनी करचे. आज आयोगाचे अध्यक्ष कितें करता? गाडी आयोगाची, स्टाफ आयोगाचो गांवांत वचून प्रचार करता, हें तांकां बरोबर दिसना. एक तूं कार्यकर्त्याचो बूथ अध्यक्ष, तूं आयोगाचो अध्यक्ष जाता आनी तूं तें करता, हें बरोबर न्हय. कोण कोण कॅबिनेट अध्यक्ष आसा, हें बरोबर न्हय. हें लोकांक ती कळपाक जाय म्हण हांव उलयतां, हे खातीर तांकां ती परमिशनूय आसात. पूण लोकांक हें कळपाक जाय हें खंयच्या लेवला वतात. ओके.